Pentru borurile, boile potre, pasuo avisur. Porgecea, urilanca, ulu. Hata tum și modi, aslolea, urilanca, ulu curta. Hamui urilasa, Cristacea, coștanțo, saxi. Procasiasa, te mui mend, macai, wanto, mertolo. Tor tumca, oso, ulu curta. तुमचे हादिन केल्या देवाच्या हिंडाची गोवण्यावरी राखोण करात ताची काळजी घेयात कायदो पाळो कोण तुमका बोळ करता म्हूण न्हय पूण आप कुशेन देवाक जाय त्या पोरमणे मेळे जोडीचे आशेन न्हय पूण काळजाचे उर्बेन तुमचे हादिन आसलोल्यांचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोव नाकात पण तुमच्या हिंडाचे नमुने जायत हानी परम गोवळी दिसती पडटलो तेन्ना बिघड ना तसली मोहिमेचो मुकुट तुमकां मेळतो सगळ्या पावाड्यांक उलो तेच भाशेन तुमकां तरणाट्यानो उलो करता जाणट्यांक खालती जायात सदांच एकामेका थंय नम्रतायेन वागात कित्याक पवित्र पुस्तक अशें सांगता देव गर्विश्टांक विरोध करता आनी विनोर्म काळजाच्यांक आपले बोलेपण दाखयता देखून देवाच्या बलिश्ट हाता खाल विनोर्म खालती जायात आनी तो तुमकां आपल्या शुभ वेळार वयर काडटलो पवित्र पुस्तक अशें सांगता सगल्या तुमच्या उसक्यांचो भार ताचेर घालात कित्याक ताका तुमची काळजी आसा चतुर रावात जागृत रावात देवचार तुमचो दुस्मान गोरोज घालतल्या शिवा सारको हापणाक कोणी गिरासूंक सांपडत गाय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरत आसा देवाचेर थीर बावाळ दवरून ताका विरोध करात संवसारांत शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीक तशेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास दवरात देव तुमचो चड मोग करता ताणेंच तुमकां क्रिस्ता सवें सासणाचे मोहिमेक आपयल्या तर मातसो वगोत तुमी कोश्ट दोगद सोसल्या उपरांत तोच तुमकां नव्यान समाधान करतलो तुमकां थीर हानी घोट करून सांबाळतलो ताका मोहिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक आमेन शेवटाचे नमान सिलवान आमचो विश्वासी भाव म्हूण दवरता ताच्या आदारान हे ल्हान पोत्र तुमकां बरयता तुमकां धीर दिवंक आनी हेच देवाचे खरें देणें म्हूण गवाय दिवंक म्हजी खुशी तें घट धरून रावात तुमचे भाशेन देवान विचून काडलोली बाबिलोनियेंत आसा ती पवित्र सभा तुमकां नमान करता तसोच मारकू म्हजो पूत एकामेका प्रीतिमोगाची खुणा दियात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलोल्या तुमा समेस्तांक शांती आयकल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळ